प्रचार कसो चल्ला? प्रचार एकदम बरो चल्ला. आम्ही आज ID हॉस्पिटल आज तिस्कार पावले. सो लोकांचो कसो प्रतिसाद? एकदम बरो आसा आणि हो सीट आम्ही 100% खूप मतान जिखतले आणि आमचे कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आणि आमचे सगळे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे मुख्यमंत्री तसेच आमचे अध्यक्ष दामू नाईक हे हांगा आसतात आणि आमकां प्रोत्साहन दिता आणि ते प्रत्येक दिसा हांगा येता आणि सगळे ते हांगा आमकां हेल्प करता प्रचाराक. पहिलेच फावट पात्रांव आसतना तुम्ही प्रचाराक उतरलेले आसा. सो लोकां मदीं कितें पात्रांवा बद्दल कितें आयकूं येता? हांव घराघर भोंवता आनी लोक सगळे शहराची याद काडटा. लोक रवी नायक म्हजे वडील गर्भासी तेंचे कार्य तेंचें काम जें काम फोंड्या खातीर केलां तेंचे याद काडटा आनी आमकां जेन्ना घराघर वता तेंकां बसून आमकां सांगता आनी शहराची सगळी वेगळी वेगळी जी जे कशें काम केलां आनी कशें तें तेंच्या मेळटालें तेंचे हें सगळें ते आमकां तेंचे आठवण आमकां सांगता. सो खूब बरें दिसता आनी म्हाका दिसता खात्री आसा की हो सीट आमी खूब वतान. रितेश नायकाचो प्रचार खूब जाणां जे अपप्रचार जे करता, कारण रितेश नायकान जें काम जें केलां एक म्हणजे सायलंट वर्कर अशें काम केलां. म्हाका दिसता फोंड्या लोक अशें समजता की सोशल मिडिया जेची बरी आसा तो म्हाका दिसता खंय तरी बरो आसा अशी गोश्ट ना. लोकांनी ग्रावंड लेवलार येवन पळोवचें रितेश नायक म्हणजे कितें तें. म्हाका दिसता रितेश नायकाक आज असो फोंड्या भागान सपोर्ट मेळटा की नक्कीच म्हाका दिसता आमी 3 ते 3.5 मतांनी म्हाका दिसता रितेश नायक नक्कीच निवडून येतलो अशें म्हाका तरी दिसता. हांव मडकयचो कार्यकर्ता सेक्रेटरी आनी हांव आतां गेले 4 दीस जाले फोंड्यान भोंवता. 4-5 दीस जाले. अशें दिसता की म्हाका हो सीट शुवर जिखून येतलो आनी दुबावूच ना. लोकांचो इतलो प्रतिसाद आहा की लोक जोमान भोंवता आनी हांव तेज्या कडेन रितेशा कडेन खंय खंय वयता थंय पूण लोकांचो ताका खूब आशिर्वाद आहा आनी तो म्हणटा की हो रितेश आमचो असो आहा की असो सामान्य लोकांक आवडटा असो तो आमचो एक कार्यकर्ता कॅन्डिडेट आहा. सो कितलीशींच वर्सां तुवें पात्रांवाचे बरोबर प्रचार केलो आनी आज प्रचार करता आसतना पात्रांवाची उणीव दिसता? पात्रांव म्हणटा पळय न्ही एक मोठो हिरो आमचो आनी हे पात्रांची कमतरता आमकां जाणवता. पूण आतां काळ जो आसा पळय न्ही हे काळ बरोबर आमकां चलचें पडटा. पूण कांय गजाली ज्यो आसा पळय पात्रांवाचे आमकां ताकती मुळेच हो मतदारसंघ जो आसा हो मतदारसंघात भोंवपाक ताणें एक हें दवरलें आसा संद दवरलेली आसा आनी तेज्या आशिर्वादानूच आज आमी हे सगळे प्रचार वावरता आसतना तेजें नांव प्रत्येक घराघरांत लोक येतात आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याच्या तोंडान तेजें नांव आसा आनी तेज्या आशिर्वादान आनी आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तशेंच प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक तेंच्या आशिर्वादान तशें भाजपाचे सगळे लोक जे आसा पदाधिकारी आसा तेंचे सगळ्यांक आमकां बरो आशिर्वाद आसा आनी फोंडेची जनता जी आसा ही सगळी जनता आमचे बरोबर आसा. The voice for Coin.